एकूच आमी सगळ्याक एकठांय करतले जेंका जेंका हेजो इफेक्ट बॅड इफेक्ट जातलो बॅड इफेक्ट जातलो तेंकां सगळ्याक एकठांय करतले सजमायन सांगतले की आमची हेतू कितें हे करपा पासत आनी पयली आमी कॉमेस करतले डेमॉन्स्ट्रेशन करपाक सगळ्याचो सपोर्ट घेवन डेमॉन्स्ट्रेशन करतले डेमॉन्स्ट्रेशन करूनय कांय जायना जाल्यार मागीर आमी सगळे गव्हर्मेंटाक आतां लॅटर धाडटात त्या लॅटराचें उत्तर येना जाल्यार आमी एक रेजोल्युशन घेवन दवरल्या की वर्कर्स आसा ते स्ट्रायकार वयता बोटी आसूं नासूं आमचें लुकसाण करून सॅक्रिफायस करून आमी दाखयतले की ह्या प्रोजेक्टाक आमचो वर्कराचो कोणाचोच सपोर्ट ना हे आमी गव्हर्मेंटाकूय दाखयतले आनी बोर्डाकूय दाखयतले आनी चॅरमॅनाकूय सांगूंक सोदता की आमचें लुकसाण जाल्यार चलता बोटी ना तसले न्हू बोटी नासतना देखून आमी स्ट्रायकार रावता आनी डिपनींग ऑफ चॅनल पायप जाला जाता आतां तेजेर आमचो ओपोज आसा कित्याक हे डिपनींग चॅनल पे आसा न्हू हितून एनवायरमेंटल स्टडी ना हेजेर कसली स्टडी केल्ली ना म्हणजे हे कोणाच्या फायद्याक आनी कोणाच्या लुकसाणाक हे कोणाक खबर ना आनी हितून जेन्ना करोडांनी पयसो इनवॉल्वमेंट जाल्लो आसा आमच्या चॅरमॅनान हेजेर प्रॉपर स्टडी केल्ली ना हो जो घाईघाईन जो कितें करूंक सोदता जे तशें कोचीन ताणें पळय कोचीन पोर्ट्रस बुडयला तसोच हो मुरमुगांव पोर्ट हो बुडोवंक सोदता आमी सद्याक आतां तेणें बोट नोट सर्कुलेशन धाडला तेजेर आमी डिसएग्रीमेंट सगळ्यांनी बरोवन दिला त्या उपरांत तेणें ती बोट मिटींग मागल्या ते दिसा आमी ताका कळयतले हेजेर पयली स्टडी जावपाक जाय 10 to 19 meter तूं करतलो एन्युटी बेजीस गोवोरमेंट करतलो इवन गोवोरमेंट करतलो एन्युटी बेजीसाचेर जाल्यार हेजेर स्टडी करपाक येना हेची आनी लोकांक कन्सर्न करपाक जाय हेजेर डीप केलें जाल्यार लोकांक कोणाक कांय जावचें ना हें गोवोरमेंटान गोवोरमेंट एजन्सीन आमकां बरोवन दिवपाक जाय बाबा हेजी स्टडी फेर कांय ना जाल्यार आमकां प्रॉब्लम ना कित्याक केन्ना जाल्यार केन्ना पोटाचे दोतोर जावपाकूच जाय आमकां फेर कितें आसा लोकांक त्रास जावचे न्हू आनी आमच्या कामदारांक त्रास जावचे न्हू होच आमचो मुद्दो आसा